कमिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशन फॉर शेड्यूल ट्राइब तेव्हा आम्ही सगळी बसली आणि 5 तारखेला जेव्हा सीएम मुखार डिस्कशन जालें आज ताणें कॉलिंग टेन्शन आपण रिप्लाय दिलें आनीक सीएमान अशें सांगलां की 16 तारखेर आपण गोंयच्यान ज्या आमगे ऑपोजिशन रुलींग पार्टी मेंबर ऑपोजिशन वांगडी आनी आमकां भिकोन आमगे जे दिल्ली वचूं म्हणून ट्रायबल मिनिस्टर डिपार्टमेंट मागीर होम मिनिस्टर आमकां मेळटली म्हणून त्या उपरांत कितें तें पळया आतां कॉन्क्रीट आमकां डिलिमिटेशन कमिशन सेंट्रल गव्हर्मेंट बसयतलें कित्याक इट इज प्रियोरिटी ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट डिलिमिटेशन कमिशन बसोवपाचें आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटाक आदी ना म्हणजे 16 पण सद्याक तुमी सॅटिस्फाय जाले सॅटिस्फाय म्हणल्यार कितें सॅटिस्फाय म्हणल्यार सर 16 तारखे ते वतले मागीर एक्झॅक्टली कॉन्क्रीट आतां मेळटली हाजेर आमी सॅटिस्फाय आहा पूण तुमकां सीएमान सांगलें ते सीएमान आमी त्या साठी रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया कशें सर आयज एक गोश्ट लक्षात येवंक आसा तुमकां 2027 हें एज्युकेशन दितलेंच म्हणून सांगता पूण तेच्या खातीर हो प्रोसेस जो आसा डिलिमिटेशन बसोवपाचो तसो बाकीच्या स्टेटींनी बसयलो आतां कन्फ्युजन कितें करता हांगा सर 2001चो घेवचो सेन्सस घेवचो काय 2011चो घेवचो हाचेर तेंच्या मदीं आसा कन्फ्युजन आसा थंय बाकीचे कडेन जे जाल्लें आसा तेंच्यांनी 2011चो घेतलेलो आसा मागीर तुमकां हांगासर हो प्रॉब्लेम कित्या खातीर कित्याक कन्फ्युजन हें हांगासर ह्या तळ्यान मळ्यान कितें ह्या तळ्यान मळ्यान आसपाक जायना हावजान सगळ्यांनी म्हटलें आज कितें म्हटलां सपोर्टीव इतके रावल्ले आसा टोटल आमचे आमदार मंत्री सगळे रावल्ले आसा की हे आमच्या एसटीक आमचे जे हांगासरले हें आसा मूळ गोंयकार म्हणून जेंकां वळखतात तेंच्या खातीर आमी सगळे बरोबर आसा आनी इतक्या आसतना जर बाकीच्या स्टेटींनी जर हे जर जाता आसत तशें म्हटलां त्या प्रमाणे आमच्या विरोधी आमचे हे आसा आमदार आसा तेंच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे तेंचे डबल इंजिनाचें सरकार आसा आनी तुमकां अशक्यशें कांय ना 2020 तुमी सगळ्यांक दिल्ले जाय आमच्या बरोबर जे कोण एसटी जाल्ले तेंकां हांगासर प्रश्न कित्या खातीर उपरांत आनी कशें आसा जर तर ह्या लोकसभेच्या 2024च्या पयलीं जर जायना डिलिमिटेशन कमिशन कामाक जर लागना जाल्यार आमकां संशय आसा की 2027 ते अशक्य आसा कारण कितें आसा थंयसर मागीर हो जो इश्यू जो आसा 2026च्या नंतर 2001 जे फुडलो जो सेन्सस जातलो पळय काय न्हू तेचो आमी हें करतलो म्हणून कळ्ळें न्ही इम्प्लिमेंटेशन करतले म्हणून आनी तें मागीर केन्ना जातलें 2037 सुद्दां जावचें ना म्हणजे आमकां कॉन्स्टिट्युशनल जो आमचे जे आमकां बेनिफीट हो जो मेळपाक जाय कितें 40 वर्सांनी दितले तुमी आमकां आतां एसटी जावन 2003 जाली आमची 40 वर्सांनी दितले काय 35 वर्सांनी दितले हो प्रश्न आसा आनी आतां 16 तारखेर जर हें जर आसत जाल्यार 16 तारखेर तेंच्यांनी सगळ्यांक विश्वासाक घेवन वचचें पडटलें आनी पळोवचें इलेक्शन कमिशन तो आता